마라나타 예수의 마라나타 마라나타 예수의 How begins it How you so salo Tisra dragonra Kalisa grutur Dismosoyet lo Tolagitsasa Rogdo sudetlo Viswas doronra सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं And to guide you. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचेही सवे असो मोगाच्या भयणी भवनो आजतान आमी आद्वेंताच्या काळान भितर सरता ह्या सेवाधर्मीक वर्साचो पयलो आयतार वो आनी आमकां देव आपयता आमी जागृत रावूंक नातालांच्या परबेक आमी आजतान तयारी करता होच जेजू आमचे मदें येवचो आसा ताका घेवूंक आमी सगळीं तयार जावया हो पयलो आयतार आनीक ह्या आयताराक आमी संडे ऑफ होप आमी अशें पाचारता म्हणजे आमी रावता वाट पडोवन ह्याच सोमयाची हे वेळार हें खुणावूंक हांव ही आद्वेंताची वात पेटयतलो which symbolizes hope. ह्या पवित्र मिसांत आमी पुर्तेपणी वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. सोम्या काकूट कर Somia kakrut kor. क्रिस्ता काकूट कर Krista kakrut kor. सोम्या काकूट कर Somia kakrut kor. प्रार्थुया हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया आमी मीस भेटयता जुआंव आल्मेदा हाच्या ओत्म्या पासत तीस परी आयच्या पवित्र मिसांत आमी वाडदीस मनयतल्या पासत मागता जेनिफर वाज इन नोरोना मास्टर एबी नोरोना मिस किम्बली गॉमिश क्लेफी कोएलो ब्रायन रॉड्रिगीस मास्टर नॅश गॉमेस तेच परी आज आपलो 74th बर्थडे मनयता सिलेस्टिना आल्मेदा हेचेय पासत आमी मागता उबारता आमी ओत्मो जुजे आनी मारिया वाज हांचो आनी मागता आमी बरी भलायकी देसोजा फामील हांकां स्वीडन डायस तेच परी जोकी पेरेरा
हाकाय बरी भलायकी देवान दिवन ताकाय परतून नवें जिवीत दिवंक आमी मागता. हे वेळार उबारुया आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. सूर पदवीदार देवा, तुवें बासायल्ल्या सोरवणाराक बरें करण्याच्यो ड्युट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक. आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूंच आमचो बाप, आमचो तारोक, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेलीं आमकां खोट सोडूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दोरिना जावंक आमचीं काळजां दारून कोत्ताय. तुज्या सेवकां खातीर तुज्या दायजाचे कुलां खातीर पोत्तून ये. अंतराल पिंजून सकल दिवून आयलोय जाल्यार तुजे मुखार पर्वत गोलगोलून पडटले आसले. आपणाचेर पातयतल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुजो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलां तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काल आमी तुजेर कळपल्याव. आमी सगळीं मेळीं कशीं आसल्याव. सगल्यो आमच्यो बऱ्यो करण्यो मेळ्ळ्या आंगोस्ट्रां सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्याव. वाऱ्या वरी आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेंच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजें मुखामोल तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां केलीं. तरी सर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती, तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब, तुजे मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी. म्हणुया, तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी. तूं इस्रायलाचो गवली, तो रायक आमकां. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल फांकय. तुजें बोल उक्तेपणीं दाखय. जबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी. दलबारांच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागता आमची शीं पोत्तून ये. सरकार तावन नदर मार. हे तुजे देखभालीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवालीक बालगून सांबाळ. जबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुसांचेर तुवें बोलिश्ट केल्ल्या मनशांचेर सदांच तुजो हात दवर आनी कदींच तुजे सोंशिल्लीं आमी कोट सोडून वेची नांव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्यांव. जबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी. बागयोंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणींनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत सगल्या भांडाराची भरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोर प्रवचनाची आनी सोर जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दितात ती गोवाय तुमचे मोदें घोट रिगल्या.
आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे प्रकाशनेक आशेन रावतना तुमकां कसलेंच आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यंत तीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुमयाक एकवटूंक आपयलां तो देव विस्वाशी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. तुजी काकलूट आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे चोत्राय दरात आनी जागरण करात, तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. पयशिल्ल्या गांवांत वेता कोण एकल्या मनशा भाशेन तें आपलें घरदार सांडून चाकरांनी जण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातान घालून आनीक दार राखण्याक चोत्रायेन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो दोनी केन्ना येतलो तिनसांज मदयानीर वो कोंब्याच्या सादार की सकाळीं तें तुमी नकळोत. ना जाल्यार तो ओचीत पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, नातालाचो काळ वो क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां एक वेगळीच कुशालकाय दिता. आमच्या जिवितान नातालाची परब म्हटल्यार एक कुशालकायेची परब. कोणूय जल्माक येता तेन्ना कुशालकाय मेळटा आमच्या कुटुंबान. पूण ही कुशालकाय आमकां सगळ्या संवसाराक आनी हे कुशालकायेचे परबेक आमी तयार जाता. आनी आयचो आयतार आमकां वाट पडोवन होप बोरवासो आमकां दवरूंक आपयता. आनी बोरवासो आमी दवरतना ह्याच जेजूक मेळूंक आमकां आज ही तिनूय वाचपां आमकां उस्कायतात. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारुया. जेजू म्हणटा चोत्राय दरात आनी जागरण करात. आनी कशें जागरण करात? तुमकां दिल्ले कार्य तुमचें पाळटना, तुमच्या जिवितांत तुमी तुमचो वावर करतना जागृताय सांबाळात. आनी जेजू मागीर उदाहरण दिता. एक दोनी आपलें घर सांडून आपल्या चाकरांच्या हातान घालता आनीक वेता. म्हणजे तांकां एक जबाबदारी दिता आनीक ही जबाबदारी घेवन तांणी जागृताय सांबाळूंक तांकां आपयता. जशें चाकरांनी जागृत रावंक जाय, आपलें घर आपल्या दोनयाचें घर चोरूंक नागोवंक दिना जावंक जागृताय सांबाळूंक जाय, अशें जेजू आमकां सांगता ह्या इल्लेशा उदाहरणांतल्यान.
म्हणटच आमी देवाची चाकरां आनी आमकां कसली ना तर कसली ड्युटी कार्य आमच्या देवान आमच्या हातान घातलेलें आसा. एक आवय बापूय कशी, एक हांव याज्ञीक कसो, आमी भुरगीं कशीं आमच्या जिवितान हें कार्य आमकां दिल्ल्या दर एका कार्य आमच्या जिवितान सांबाळूंक आमकां देवाची आपोवणी. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमचो वावर करतना आमी कार्य पाळटना जागृताय आमी सांबाळूंक परतून परतून आयच्या शुभ वर्तमानान तेंच उतर दिसती पडटा आमकां, जागृत रावात, जागृत रावात. कित्याक तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो खबर ना. म्हणजे कितें, न्हूच फकत जेजूच्या जल्माच्या उगडासाची परब करूंक, पूण आमच्याय जिवितान ह्या क्रिस्ताच्या येण्याक, क्रिस्ताक आमच्या जिवितान आमी येवकार दिवंक, आमी जागृताय सांबाळूंक आमकां देवाची आपोवणी. हीच कृपा आयच्या ह्या पवित्र मिसांतल्यान जण एकल्याक आमकां मागुया अशें जावं. हे वेळार आमच्या बावडताची स्वता आमी उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समोवलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कूस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करून येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. कायन घेवया मातयेचें भांगर करूं. मातयेचें भांगर करूं, शोभताय तूं एकाच उतरां, माती धूल आमचे चेडे, भांगार कोर पवित्र आत्म्या, दयाळ बापा भोक्तीपणान किरकोल होलक्या जिविताचे तुका वखदां आमचे वरदान, तुका वखदां आमचे वरदान. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचे वरवीं सासणाची सरवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सरकाळी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकडोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका दिन वाचता जेजू. ह्या आसण्या वरवीं तुज्या येण्याक तयार जावंक तूं म्हाका कुरपा दिताय. एक कुरपे पासत वखाणटा तुका जेजू. असलीच कुरपा आमची पोरजां आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार आमचे पोरजेक आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्या परी आमकां बगून दी जेजू. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करून आनी सदांच तोखटल्या देण्यांक लोबडूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आमकां सगळ्यांक मेळो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया.
भूलपाय आमची काळजां तुझ्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां भूलपाय आमची काळजां तुझ्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. तूंच ह्या पवित्र संस्कारान जेजू हाजीर आसाय. तूं आमचो देव, आमचो स्वामी. तूं आमचो रोचणार, आमचो सांबाळणार. हें वळखून आमी तुजे मुखार सरपडटा. उलपाय आमची काळजां तुझ्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. जेजू मोगाडा, तूंच आमचो दोनी, तूंच आमचो सांबाळणार. आमकां तूं राखताय, सांबाळटाय. सोबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यांत, पिडेंतली तुवें आमकां वाटायल्यांत. आमचे बरोबर तूं वाट चलताय जेजू. आमकां आमचे कुरीस व्हरूंक तूं आदार दिताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत तुका वाखाणटा जेजू. आयच्या दिसा जोलोम दीस मनयतल्या पासत तुका दिनवासता जेजू. जेनिफर नोरोना, एबी नोरोना, किम्बली गॉमेश, क्लेफी कुएलो, ब्रायन रॉड्रिगीस, नॅश गॉमिश, सिलेस्टिनिया अल्मेदा हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. दिनवासता आनी उबारता तुका जेजू पिडींत आसलेलीं आमची भाव भयणां, तांकां तूं भलायकी दिताय. तांच्या जिवितांत तुवें पेकोवणी दिल्याय, पूर्ण पेकोवणी आमी मागता जेजू. देसोजा फामील अंका, स्वीडन देश ह्या तुज्या पुताक, जोखी पेरेरा हे तुज्या पुताक नवें जिवीत दी जेजू. तुजे मुखार आमी सरपटलोलीं आसा. तूंच आमचो स्वामी, तूंच आमचो दोनी. तुका वाखाणटा जिव्या देवा. ह्या पिडेस्तांचेर तुजो उजवाड फांकय आनी तुज्या उजवाडान ह्या पिडेस्तांचें जिवीत पेकय जेजू. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड, ओतम्याचो काळोख सोंपयलो आपल्या भुरग्यांक
देव जेजू आमच्या उजवाडा ह्या वेळार आख्या संवसारा पासत आमी तुजे लागीं विनंती करता. कोविड-19 पिडेंत वडवळटल्या पासत मागता. हेर पिडेस्तांक पासत जेजू हेर पिडेंत वडवळटल्यांक तुज्या उजवाडान भर. जेजू मोगाडा आख्या संवसाराचेर तुजो उजवाड घाल. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड. जेजू मोगाडा दर एक कुटुंब तुका उबारता, ज्या कुटुंबांनी शांती ना, सवस्काय ना, घोव बायलां मदें एकवट ना, भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें एकवट ना, शेजाऱ्या मदें दुस्मानकाय आसा. ह्या कुटुंबाचेर जेजू तुजो उजवाड घाल. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड. जेजू मोगाडा हे वेळार तुका उबारता आमचे बोडदेची कुटुंबां, दर एक कुटुंब जी पिडेंत वडवळटात, जी प्रश्नांनी आसात, जांकां तुजे कृपेची गरज आसा, ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार जेजू तुका उबारता कोविड-19 पिडेंत वडवळटलीं सगळीं पिडेस्तां जी घरांनी आसात, हॉस्पिटलांत आसात, तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड. उबारता तुका आमचे बोडदेचो वाठार, आमचे गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, स्पेन, इटालिया, UK, फ्रांस, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आख्खो संवसार जेजू तुज्या रोगतान पेकय. तूच आमचो देव, तूच आमचो मोगाचो बाप. आमकां तूं सांबाळटाय, आमकां तूं राखताय जेजू. हें आमी ओळखून घेता. दर एका पिडेस्ताचेर तुजी नदर घाल. पिडेंत वडवळटल्यांक जेजू तुजो आशिर्वाद दी. तुजे कुरपेन भर जेजू. जेजू आमकां तुजी गरज, जशें सुके जमनीक उदक जाय, तशेंच तुजे बगर आमकां जिवीत ना, आमकां बोड ना जेजू, पदवी ना. तुजेच पदवेन जेजू आमकां पेकोवणी दी. हो संवसार पेकय जेजू. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके जमनीक जशें उदक, उज्या दिव्याक बोड भिजलेचे, यंत्रांक चलो बोड उबेचे, उज्या दिव्याक बोड भिजलेचे, यंत्रांक चलो बोड उबेचे. तुजे बगोन म्हाक ना जिवी, ना बोड जेजू आनी पदवी. तुजे बगोन म्हाक ना जिवी, ना बोड जेजू आनी पदवी. हे वेळार आमची मागणी जेजूक उबारुया.
जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. उगणीत काकडुतीच्या देवा, आखे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडेंत कश्टवतल्यांक इलाज, ही पिडा निरंतराक येवंक तुजो आशिर्वाद. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर सोद करतल्यान आनी जी सोद संपूर्ण जाल्यात ती वखदां परजेक पावूंक तुजो आदार. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण करूंक जेजू तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, बेकार आसात, धंदे सोंपल्यात, रिणांनी बुडल्यात. असलेंय सगळें जेजू दोयाळ काळजां उत्पन्न कर आनी जीं दोयाळ जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मागणें करून तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजें बेसांव, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.